नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. शारा आनी उदरगत खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी काल पेडण्यां नगरपालिकेच्या नव्या इमारतीचें उक्तावण केलें. इमारतीच्या पयल्या पांवड्यार नगरपालिकेच्या प्रशासकीय कार्यालयांचो आस्पाव आसा. पेडणे नगरपालिकेच्या ह्या पयल्या पांवड्यार कामांक सुमार 9 कोटी रुपया खर्च केल्या. पेडणे नगरपालिका इमारतीच्या उक्तावणा सयत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी नूतनीकरण केल्ल्या सर्गेस्त रेशा माशेलकर पार्काचें उक्तावण केलें. कार्यावळीक पेडणे म्हालाचे थळावे आमदार प्रवीण आल्लेकर, पेडणे नगरपालिकेचे महापौर मनोज हरमळकर, उपमहापौर उषा नागवेकर, नगरसेवक तशेंच पेडणेचे नागरीक व्हडा संख्येन हाजीर आशिल्ले. पेडणे शार कशें आसचें, नगरपालिकेच्या दुसऱ्या टप्प्यांतल्या कामांत कितें साधन सुविधा आसच्यो हांचे विशीं थळाव्या आमदारान नगरपालिका मंडळ आनी थळाव्या लोकां वांगडा बसका घेवन थारावचें आनी तशी सुचोवणी आपल्याक करची अशें मंत्री राणे हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. ताबडतोब ते रेझोल्युशन तुम्ही घेवचें आनी मागीर मुख्यमंत्री हाडून आमी तेजें फाउंडेशन आमी करून घेवया फेज 2. पूण त्या फेज 2 पेडणेचे एस्पिरेशन जे आहा, पेडणे तालुका न्हू, पेडणे मतदारसंघात प्रवीणाचे कितें एस्पिरेशन आहा, चेअरपर्सनाचे कितें एस्पिरेशन आहा, व्हायस चेअरपर्सनाचे कितें एस्पिरेशन आहा, काउन्सिलरांचे कितें एस्पिरेशन आहा, पंच मेंबराचे कितें आहा, एक केंद्र बिंदू कसो तयार करपाचो ते तुम्ही घेवन ह्या म्हयन्या भितर म्हाका हाडून दिया. गणेश चतुर्थी जावन आमी प्लॅनिंग करूया. आमी जीसुड्याच्या मिटिंगेन म्हाका तुमी आतां दिल्या, हांव 30 तारखे पयलीं हांव सँक्शन करून तुमकां दिता. फुडले इलेक्शनाचे पयलीं हे आमी लोकांक आमी अर्पण करूं शकता. गोंयान अल्पसंख्याक आयोगाची गरज ना अशें विधान काल पंचायत मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी केलां. गोंयान आशिल्ल्या अल्पसंख्याक नागरिकांक केंद्र तशेंच राज्य सरकाराच्या सगळ्या सरकारी येवजण्यांचो लाव मेळटा, ताका लागून गोंयान तरी अशा आयोगाची गरज ना अशें मंत्री माविन हांणी म्हणलां. पणजे भाजप मुख्यालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार ते उलयताले. वेगळो आयोग केल्यार ताचो कांयच उपेग जावचो ना. कांय राजकी पक्ष अशा आयोगाची स्थापणूक करपाची मागणी करून वाद तयार करपाक सोदतात अशें तांणी मुखार म्हणलें. गोंयच्या अल्पसंख्यांक खंयच्याय येवजण्यांचो लाव मेळटा ताची वळेरी ह्या वेळार मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी वाचून दाखयली. ह्या पत्रकार परिशदेक आमदार रुदल्फ फर्नांदीस तशेंच भाजपाचे फुडारी ग्लेन टिकलो हाजीर आशिल्ले. स्कीम तरी लोकांक दिला त्या प्रमाणे भेदभाव ना करता सेंट्रल गव्हर्नमेंट स्कीम आसून दी, लोकल गव्हर्नमेंट स्कीम आसून दी, सगळे लोकांक एक तरेन मदत जाल्ली आसा. केंद्राच्यो स्कीम आसून दी, केंद्रासून आसून दी, आख्खे भारता आसून दी आनी गोंयानूय आसून दी, स्किमीचो बेनिफीट दिता तेन्ना कोण हुंचे कम्युनिटीचो, कोण हुंचे धर्माचो, कोण हुंचो जातीचो पातीचो केन्ना पडोवना. ह्यो स्कीम सगळे लोकांक लागू जाता. सेपरेट एक कमिशन जे मागणी केली वयता ती सेपरेट कमिशनाक गरजूच ना. उत्तर गोंय लोकसभा मतदारसंघातल्या पोरण्या गोंयच्या इला निवासी वाठारांत नव्यान बांदिल्ल्या बाल उद्यानाचें काल केंद्रीय नवी आनी नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी उक्तावण केलें. ह्या संदर्भात पोरण्या गोंय पंचायतीच्यो सरपंच मेधा पर्वतकार, जिल्हा परिशद वांगडी सिद्धेश नायक, भौशीक बांदकाम खात्याचे अभियंते आनी थळावे लोक व्हड प्रमाणांत हाजीर आशिल्ले. ह्या संदर्भात उलयतना मंत्री नायक हांणी सांगलें की राजकारण लोकांचो सेवे खातीर आसूंक जाय अशें धोरण घेवन आपल्या खासदार निधींतल्यान लोकांक समाजीक उपेगी पडपी उदरगत प्रकल्प आपल्या मतदारसंघात चालीक लायतात. लोकसभे उपरांत गोंय एसटी प्रतिनिधित्व विधेयक राज्यसभेत संमत जाल्ल्यान आदिवासी समाजाचें सपन पुराय जालां. सबका साथ सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास ह्या तत्वाचेर भाजप सरकार वावर करता अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. एसटी समाजाक विधानसभेत आरक्षण दिवपाचें आश्वासन भारतीय जनता पक्षान दिल्लें. आतां विधेयक दोन्ही सभाघरांत संमत जाल्ल्यान आश्वासनाची पुर्तताय जाल्या अशें भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष दामू नायक हांणी सांगलें. गोंयांत रस्तो अपघाताचें प्रमाण वाडलां, ताका लागून हे प्रस्न सुटावे करपाच्या हेतान सरकारान पावल मारपाक जाय अशें मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी दिली. ते परवरी मंत्रालयात रस्तो सुरक्षा समितीच्या बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयताले. रस्त्याच्या अशा अपघाती सुवातीचें काम करपा खातीर येरादारी खात्याक विशिश्ट निधी मेळ्ळ्यात. ह्या निधींतल्यान अपघात जावपी रस्त्यांचेर तक्ते लावप तशेंच राज्यभरांत कृत्रीम बुद्धिमत्ता यंत्रणा उबारपा विशीं काम सुरू जालां अशी माहिती तांणी दिली. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यांत चडांत चड तापमान 29 अंश सेल्सियस नोंद जालां, जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24 अंश सेल्सियस नोंद जालां.
बॉक्सिंगात आशियाई 19 आनी 22 वर्सां सकयल्ल्या गटान बॉक्सिंग वस्तादपण सर्तीन काल बायलांच्या 80 किलो विभागान रितिकान भांगरा पदक जिखलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेले प्रादेशीक खबरो तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटले. नमस्कार.